रातीचे व्हडल्यान म्युझिक वाजोवंक नाका म्हणून सांगिल्ल्यान वागातोरच्या एशली फेर्नांडीस ह्या तरणाट्याक लिओनी क्लबाच्या दनयान ताच्या घरा वचून पेटपाची घडणूक शेनवारा सकाळी 5:30 वरांचेर घडली. हे विशीं अणजून पुलिशेन कागाळ नोंद जाल्या. मारपेट केल्ल्या एका मनशाक पुलिशेन अटक केल्या जाल्यार क्लबाच्या मालकाचो सोद पुलीस करतात. देड वर जालें म्हाजें चेडूं आहा हांगासर. आं ते नायट स्टुडंट पडला हांगासर. खंय रे धाडला अजुनूय वाचता मरे. खंय धाडला स्टाफ तर हांगाच्या पुलीस स्टेशनाचेर आमी आहात. फिल्ड खंयच्या फिल्डान आहा तर ते म्युजीक फिल्डान आहा काय ते बनाना फॉरेस्ट फिल्डान? No customers. Yeah. So how is Sunburn helping us? No, no customer. No one wants to stay this side. No one wants to stay this side. No one wants to. Noisy and everything is vibrating. It's so noisy. This area, residential area, and it is vibrating. Our doors, windows, everything is vibrating. We can't even sleep. And full night it starts till morning. Only in small Vagator. Only in small Vagator. Every day have you been calling to the police 112? Tired of calling the police. Not in Goa, not in India. No one wants to help the people. No one feels pity of this. The PI doesn't want to help. DSP doesn't want to help. Nobody wants to help. We don't want anything from them. Only we need a music to be slowed down or stop. We want sleep. After 10, as per the High Court, the music has to be stopped. It has to be stopped. And we should not forget that Vagator is a residential area. All of these, they are involved in contempt of the court. Even the police station, even the sound pollution control, all of them. All of them. Incident झाला की आमी घरा वयताले ग्रावंड आसा तर आमी वयताले तेन्ना थिंगा म्युजीक बी चालू आसलें, व्हडल्यान चालू आसलें. तर आमी जाल्यार बघितलें व्हडल्यान चालू आहा म्युजीक. तर आमी रावले मातशें आनी ट्रॅफीक मातशें उरलें. तर ते म्हणलें ना व्हडल्यान ना. मागीर आमी म्हटलें ताका म्हणलें मातशें म्युजीक तुजी स्लो कर, आमकांय न्हिदोंक जाय. ओके. तितल्यान जालें की मागीर आमी ते रावले मातशें. आमी फुडें गेले पळय जाल्यार तो ऑस्टीन ऑस्टीन म्हणून चिंटू तो येयलो. तो म्हणलो तूं म्हजें म्युजीक कित्याक बंद करता? म्हणून आमी म्युजीक तुजें बंद करूंक ना, तुज्या मॅनेजराक बंद करा. तूं मॅनेजराक विचार. तो म्हळें पटार पाव हें आपूण चालू करतलो म्युजीक. हांवें म्हणलें बरें आसा, नो नो इश्यू, म्हणल्यार गो हेड, तुजें म्युजीक तूं चालू कर. आनी आमी येयले. हांव ताका पावोवंक वयतालो घरा. मातशा वखदान म्हाका फोन येयलो घरा कडेन की आमच्या घरा कडेन गेल्या, दारार मारल्या. आमची आमची मामी आनी डॅडी आहा ती तेंच्या दारार मारून उठयल्या आनी हांव खंयसर आहा तुका विचारलें म्हणजे तूं आपय. तर सोमतो तेणें फोन मारलो. हांव येयलो पळयत जाल्यार भायर पायप पायप बारले PVC pipe swing करूंक लागले. स्विंग करून आमी हात घातलो, ताकाय लागलो मातशें. हांव ओके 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 तकलेर बसले आनी ताका आमी घट धरलें. ताका सांगलें मारनाका, उलय. मागीर ते पायप काडून हांवें भायर उडयलें. अशें बाब म्हाका सांग, हो इन्सिडंट केन्नाचो? आयज सकाळीं कितले? 5 आठवड्यात. आठवड्यात. Okay. So now you have already registered complaint against whom? Who is that? Austin Chintu. He has got his club with him. He has got his club for Forest. Okay. So it is over there. So आता पोलिशन कितें सांगलां तुमकां? Sorry? पोलिशन कितें सांगलां? पोलिशन Who is arrested now? Austin. Vijay. Vijay. His partner. He is the manager and there is another fellow who was there with him. Right. They said they have assured us they are going to arrest him. Okay. Okay.